सरकारान वेळ काडिनासतना मायनींग सुरू करचें अशी मागणी दिवचल वाठारांतल्या ट्रक धन्यांनी केल्या. मायनींग बंद जाल्ले पसून आमी आर्थीक अडचणींत आयल्यात अशे ट्रक धनी खंत उक्तायतात. मजगतीं मायनींग लिजा रद्द करपाच्या निर्णयाक दिवचल वाठारांतल्या ट्रक धनी संघटणेन येवकार दिला. दिवचल सयत मये पैरा शिरगांव आनी हेर वाठारांतले मेळून हजारभर ट्रक मिनाची येरादारी करताले. मायनी बंद जाले उपरांत काम नाशिल्ल्यान हे ट्रक धुल्ल खायत आसात. चडशा ट्रकांची मोडतोड जाल्या. ट्रकांक काम ना देखून ट्रक धनी आर्थीक अडचणींत आयल्या. आमचे बिचोले मायनिंगाचे कमीत ते 250 ते 300 ट्रक्स चालू असले. 2012 सप्टेंबर 2012 ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाच्या माध्यमांसून ते मायनींग बंद झाले. आणि हे ट्रक जे बेकार उरले थंयसर आमकां सरकाराचो फक्त एक अम्ब्रेला स्कीम म्हणून तेणी 8,000 आणि 2 ट्रक आहा जाल्यार 12,000 ही एक स्कीम लायली. ते स्किमीचो एक वर्सभर आमकां फायदो मेळ्ळो. पूण जी 2012 ते टील टुडे फक्त एक जर पळोवंक गेले जाल्यार मदीं एक 6 महिने पर्यंत मायनींग चालू आसा. आनी हितूनसून आतां जे डिसिजन हांव खरोखरच सरकाराचे इतिहासीक डिसिजन म्हणटा तशें की डिसिजन घेतलेले आसा पूण हे डिसिजन खूब लेट येयल्ले आसा. तेच जर आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जेन्ना चार्ज घेतलो एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून त्या टायमार जर डिसिजन हे जर तेन्ना जर जाल्ले जाल्यार आतां मायनींग खंय तरी चालूच आसलें. तरी सुद्दां वेळ वचोंक ना.